pवित्र आत्म्याची नावी सर्वेश्वराची सगळं असो देवीच्या बापानं त्याला आमची मुलं देवान आपणाक जाय म्हणून आपणाशी आपण गेलो आमची मुदलो ताका काढलो म्हणून आम्ही दिसले जाऊ पूण तो सर्वीचा बाबान कवलो करून म्हणटा कोसतल्यानं वजन मुक्तल्यानं म्हजी शिमार हांव तुमकां समाधान करतलो हांव तुमकां विसर दितलो आमच्या दुकानकाची बटाय आमकां घालूं आनी हे दूख क्रिस्ती मनान आमी सोंसूं त्याच बरोबर आमच्या बाबा खातीर बापा प्रार्थना संवसारांतलो बाय स्वरूप करून करणारा ताका जर्गीच्या सुखाक पावय तिच्या भक्तांचो सांगात क्रिस्ता आमच्या
बाबाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जावं जिवी जावं मेलोलीं आमी सगळीं देवाचीं भुरगीं. जिवीत आमकां सगळ्यांक एक देवाचें फुकट देणें. आमच्या जिविताचो अरोम आनी शेवट आमचो रोसनार देव. देवान हें जिवीत आमच्या भावाक दानियेलाक फावो केलें. आपल्या जिवितांत देवाची खोशी कितें ती ताणें आपल्या कोरनांतल्यान आनी उतरांतल्यान दाखयली. आपल्या कुटुंबाचो बरो भाशेन सांबाळ केलो. एक ओकूण पूत, भाव, गोरकार, बापूय, शेजारी आनी इश्ट कसो सदांच गोट रावलो आनी फावो तो मोग उदार मनान वांटलो. पेल्याताय हुस्को दाखयलो आनी हे भाशेन एक बरें क्रिस्ती जिवीत जिवंक वावुरलो. मनीस कसो जियेतना असोता एक लागून कसलें पातक उरलें जाल्यार सुर्गीच्या बापान ताका बेगीनूच बक्षिचो. ताच्या ओतम्याची काकलूत करून सुर्गीच्या सुखान वांटो आनी जैताचो मुकूट तांकां फावो कोर म्हूण जेजूच्या नांवान मागतना ताचे दुखेस्त गोरेब्याक बुजवण ताचें उणेपण भावार्थाचे नदरेन मानून घेवंक तांकां सगळ्यांक पवित्र आत्म्याचें बळ आनी गोठाय दी म्हूण ह्या पवित्र मिसान मागुया. आनी आमचें बलिदान देवा बापाक मानता तसलें जावचे खातीर आमच्या पातकांचो उगडास करून बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा बनदू म्हजो गुन्य हांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. ह्या पासत बाकी सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा बनदू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव बाप आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सर पदवेदार देवा आमच्या बापा, तुजो पूत मेलो आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जालो म्हूण भावार्थान आमी ओळखून घेता. ताचे सवय मरून गेल्ल्या दानियेल आमच्या बाबाक ताचे वरवीं संतोशान पुनर्जीवन जावंक फावो कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणाचो जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. भाग्योन जुवांचे पयली चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्यानो, देवान पयलो आमचो मोग केलो देखून आमी मोग करुया. हांव देवाचो मोग कोत्तां अशें कोण म्हणत पूण आपल्या भावाचो द्वेस करीत जाल्यार हो मनीस फोटकिरो. आपणाक दिश्टी पडटा त्या भावाचो तो मोग करिना जाल्यार आपणाक दिश्टी पडना त्या देवाचो तो मोग कोत्तलो कसो? खरें, आमी ताचे कडची आज्ञा घेतल्या ती ही, जो कोण देवाचो मोग कोत्ता ताणें आपल्या भावाचोय मोग कोत्चो. जो कोण जेजू अभिषेक म्हूण सोत मानता
तो देवाचो पूत आनी जो कोण बापाचो मोग कोत्ता तो ताच्या भुरग्यांचोय मोग कोत्ता. देवाच्या भुरग्यांचो आमी मोग कोत्ता म्हूण हें कुणे वरवीं आमकां कळून येता की आमी देवाचो मोग कोत्ता आनी ताच्यो आज्ञा पाळटा. कारण देवाचो मोग करूंक म्हणजे ताच्यो आज्ञा पाळूंक आनी ताच्यो आज्ञा जोड न्हय. कित्याक जाका देवान जोडून दिला ताणें संवसाराचेर जोयत व्हेलां. संवसाराचेर आमी जोयत व्हेलां तें हें आमचो भावार्थ. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपट पडटलीं सगळीं राष्ट्रां. सगळीं म्हणया. तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपट पडटलीं सगळीं राष्ट्रां. देवा, राजाक तुजें शाणेपण दी. तुज्याच नांवान नीत कोरचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातांत घाल. असो तो न्यायनितीन तुजे पोजेची मनसुबी कोत्तलो आनी तुजे दुर्बलांक नीत करून दितलो. जबाब, तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपट पडटलीं सगळीं राष्ट्रां. जुलूम आनी जबरदस्ती सोंसतेल्यांक तो सोडयतलो. ताचो जीव ताचे दोळ्या मुखार भोव मोलादीक. तांबो नासतना ताचे खातीर मागणी चोडटेली. दीसभर ताचेर आशिर्वाद मागतली. जबाब, तुज्या मुखार सर्वेस्परा सरपट पडटलीं सगळीं राष्ट्रां. सदांकाल ताचें नांव व्हड जावं आनी सुर्या तोगोसोर तें तोगूं. प्रितुमेची सगळीं कुलां ताका लागून आपूण सोदोय म्हणटलीं. सगळीं राष्ट्रां ताच्या नांवान वयर काडटलीं. जबाब, तुज्या मुखार सर्वेस्परा सरपट पडटलीं सगळीं राष्ट्रां. उद्गार उबी रावया. Sorvespora Tsui, Alleluia. Sorvespora Tsui, Alleluia. Sorvespora Tsui, Alleluia. Sorvespora Tsui, Alleluia. Jesu tuže barostona, tuža baba šijam navo. Jesu ponor život portu, tužu dram amka životku. Sorvespora Tsui, Alleluia. Sorvespora Tsui, Alleluia. Sorvespora Tsui, Alleluia. Sorvespora Tsui, Alleluia. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सव्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हळे, तुमच्या पेंगटाक बांदात आनी तुमच्या हातांनी पेटलोल्यो दिवळ्यो घेयात. आपलो दोनी लग्ना उत्सवातान परत येवन दारार मारिना फुडें ताका दार उगडचे खातीर ताची वाट पळोवन रावतात तसल्या मनशां परी तुमी जायात. धोनी येता तेन्ना ताका जागे मेळटीत ते चाकर भागी. खरेंच तुमकां सांगता, तो आपल्या पेंगटाक बांदतलो, तांकां जेवणाक बसयतलो आनी आपूण तांचो मोदें भोंवून तांची सेवा करतलो. आनी दुसऱ्या पारार व तिसऱ्या पारार येत आनी ते ताका तशेंच मेळटीत जाल्यार ते चाकर भागी. हें मात जाणू जायात, खंयच्या वखदार चोर येतलो तो घराचो धनी जाणो आसलो जाल्यार दुबाबाबीन तो जागृत रावतलो आसलो आनी आपलें घर फोडून नागोंक दिवचो नासलो. तुमी तशींच तयार रावात, कित्याक चिंती नासलेल्या वेळार मनशाचो पूत येतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्त. तुच्या बाबणदू लुकाच्या शुभ वर्तमान तें वाचप आमकां सांगता, तुमी तयार रावात, कित्याक चिंती नासलेल्या वेळार मनशाचो पूत येतलो.
मरणाचे वाचपा आसात तातूंत हे पवित्र सभेन वाचप घातला. बाबा चिती नासलेल्या वेळार आनी खरेंच मरण मनीस चिंतना रावना तसल्या वेळार येता. कित्याक मनशाक खबर ना केन्ना आपणाचेर मरण येतलें पळय तें. आनी येतलें मरण तुज्यान तुजें आडोंक जायना. दुसऱ्याचें सोड, तुज्यान आडोंक जायना तर कोणाचें तुज्यान थांबोवंक जाता. म्हणटोच मरण येतलें हें सेर्त आमी जाणो. आमकां सगल्यांक म्हायती आसा. आमी जाणो आमी मरतले. जाणो जाल्यार मत्तूत आमकां रडूंक कित्याक येता. जाणो आमी मरतले तर आसतना वी फील सॅड. कोणूय मरत जाल्यार वी फील सॅड. कित्याक ताचो मोग आसा म्हूण तशें न्हय. दॅट मे बी वन ऑफ द रिजन. ताणें जायतें बरें केलां म्हूण. पूण अकस्मात आयलें जाल्यार आनीक दुखता. कित्याक आमी नोकळो केन्ना येतलें पळय तें. तर बाबडे आमी मरणाची जागृताय घेवन जिवंक जेजू आमचे कडेन मागता. अशें वर्तमान तयार रावात. न्हवऱ्याक रावतल्या, दोनयाक रावतल्या साकरां भाशेन पेटलेली दिवटी घेवन तयार रावात. ही पेटलेली दिवटी तुज्या जिविताची, भावार्थाची, ती घेवन राव. कित्याक तूं नकय केन्ना मरण येतलें. तर बाबडे ही जागृताय आमकां आसपाची गरज. कोण एक जाणार म्हणटालो, द वन हू इज अवेर ऑफ डेथ नोज वॉट आर असेन्शियल थिंग्स इन लायफ. जाका कोणाक मरणाची जागृताय आसा, जिवितांत कितें वस्तू गरजेच्यो त्यो तो जाण. खरेंच बाबडा जाका मरणाची जागृताय आसा तो जाणो कितें गरजेचें तें. आनी जाका जागृताय आसा तो कितें गरजेचें तेंच घेवन रावतलो. आनी मरणा वखदार भियोंचो ना. ही वील नॉट फियर डेथ. मरणाक भियोंचो ना. जायते फावटी ही जागृताय ना देखून बाबणादो आमी मनीस कितें करता, ज्यो वस्तू आसात त्यो गरजेच्यो न्हय ताचे फाटल्यान धांवता. एकाच उतरान संवसारा फाटल्यान आमी धांवता. आनी तेन्ना की आमकां दुखता. ती म्हणून म्हणूंक पावता, अरे कोण कुंदे तरनो धाकटो मेलो आतांच गोंयांत दुयेंसां वखदार कितले भुरगे मनीस मेल्यात. यंग पीपल न्हयच आमच्या गोंयांत, न्हयच आमच्या देशांत, देशा भायर सगळे संवसार जायते दुडू आसले, जायते आसले. शेवटाक एकलो मनीस खंय जायतो गिरेस युरोपाच्या एका देशांत, जायतो गिरेस दोगां भुरगीं आसलीं तीं खंय हें दुयेंस जावन कोरोना जावन मेली. थोड्या दिसांनी खंय बायलूय मेली. 8 billions of rupees. वयर गेलो की माव येयन बिल्डिंगाचेर वयतान उडी मारल्यान मेलो. वॉट इज एसेन्शियल? गरजेचें कितें? तुजो आत्मो पळयता. जो मनीस गरजेचे न्हय त्या वस्तू फाटल्यान धांवता, संवसारा फाटल्यान लागता, तो की मरणाच्या वेळार जायते फावटीन दुखी जाता. आनी ह्या वस्तू तो जायतें करूंक सोदता. आय वॉन्ट टू डू दीस डू दॅट. आमकां पळयता पुस्तकांत एक मेवता, एका मनशाक खूब पिकलां. कितें करतलो? धाकटे कोडे मोडून व्हडले बांदतलो आनी सुशेगाद जियेतलो. तेच रात्री तुजो आत्मो देवाक जाय, चलये हें पिकलां भरून दवरताय कोणाक? बाबडा असल्या मनशाक दूख भोगता. तर मरण आमकां सगल्यांक एक लिसांव, व्हडलो शेरमांव. मरण
जण एकल्या आमच्या बाबा भयणीचें कोणाचेंच तुजें मरण तुका लिसावना जाय, दुसऱ्यांक लिसांव, आनीक दुसरो शर्मावना व्हडलो. हें पळोवन आमी हें बाबा आमच्या जिवितान घेवन लिसांव शिकूंक गरज. सदांच तयार आसूं, सगळ्यांत जागृत आसूं आमच्या मरणाक. आनी जें कितें गरजेचें न्हय तें आमी पयस दवरूं. तर बाबडांनू आमचो भाव चुकला जाल्यार ताका बोगसूंक मागुया. आनी तो जसो जियेला तो म्हणटालो भावपणान इश्टागतीन जियेला, सगळ्यां बरोबर मिसळ जावन जियेला. दॅट इज फ्रेंडशीप. तिजें बरें आहा तें आमी शिकुया. आनी तो चुकला जाल्यार ताका बोगसून सुर्गीचें सूख दी म्हूण जेजू लागीं मागूया. Wyjdziecie rumia sobie, amci casa do worka. Sukani duk soram gele, Jesu duka bejoita. Sukani duk soram gele, Jesu duka bejoita. म्हज्या बाबा बनदे म्हज्यानी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. या तुमच्या तन्य बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आख्खे पवित्र सभेच्या दाबाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेश्वरा आमच्या कोणवळ्या बापा, तुज्या पुता दानियेलाची सुरवणे पासत आमी तुका हें बलिदान समर्पिता. जेजूक आपलो सोडूंडार म्हूण ताणें ह्या संवसारान बांदून घेतलो, तर तो ताका दयाळ मुन्सिबीदार कसो आतां मेळूं म्हूण नम्रतायेन आमी तुजे लागीं मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं सर्वेश्वर तुमची सवय आसूं, तुमची सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परताय इबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक तीन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सोर पदवीधरा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळ आनी सर्वदाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या हुकुमान आमी जल्मता. तुजे कुशे प्रमाणे आमचें जिवीत चलता. शेकी जे धुलींतली आमकां काडल्यान ते धूळ मातयेक परतून वेताव तेन्ना तुज्या हुकुमान पातकाच्या गुलामपणांतली आमी सुट्टाव. आनी तुज्या पुताचे मरणान सोडयलोले आमकां ताच्या पुनर्जिवनपणाचे मोहिमेक पावच्या तुज्या उतरान तूं जिवन करताय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Be
बापा खरोच पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगोर. आपलेच कुशीन कुश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन पासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर वचे. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिल्या आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे भासत आनी समेस्त मनशां भासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करार. बावळताचो घोट परगटुया. Jesu melo, Jesu জীবন zala, Jesu बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी वचबिताचो उंडो आनी सरवणीची काल सुखां समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतले आम्हा समेस्ताक पवित्र आत्म्या एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा किब्रितमेचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्को आमच्या पाप साहेबा, फिलिप नेरे आमच्या बिस्प साहेबा आनी सगळे आधुनिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. सर्वेस्परा तुज्या साकरात दानियलाची काकलूत कर. ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन व्हेलो. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बाराबर तो मेलो, तसोच ताचे बाराबर तो पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरचडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माये संगाती भाग्यवंत धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकमणान सूर पदवीदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या सुरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन सगळीं म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज्य आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो एकराश आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगस आनी आमकां ताणीन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्का आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमशान अंतरायता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक रासोटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुर्दांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी.
आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेत्या आनी रासूट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमची सभे आसूं. तुमचे सव्या असो. एकामेकाक माई मोगान शांती दिवया. देवाची इश्टली संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाची इश्टली संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाची इश्टली संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ही शेळीच्या जेवणाक वयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थूया. प्रितीवन बापा, ह्या आमच्या संवसाराच्या पयल्या वेळार तुज्या पुताचें मास आनी रगत आमचे वाडीचें जेवण जावंक तुवें दिलें. तर ह्या पवित्र जेवणांत तुवें बसलेल्या आमच्या बाबा दानियेलाक सासनाच्या जेवणांत आतां बसय म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
I read this on behalf of my mother, Jennifer Nogar. We stand here today not only as mere nieces of our dear uncle Daniel Nogar, but as extremely grateful, thankful, and very proud nieces of Padrin. He has been a stalwart from the time we lost our father, Tony Nogar. Right about the time Daddy was admitted in the hospital, Padrin stood right by our side, consoling us, staying with Dad in the hospital, and even fulfilling one of Dad's rights, walking my sister and me down the aisle. Padrin, you have been a wonderful husband, awesome father, doting grandfather, but most importantly, a quiet but always dependable human being. Till date, my friends know Daddy and you as great football players. For those who know Padrin, he loved football immensely. So much so that when he was forced into retirement due to knee injuries, he undertook refereeing, not to miss out being an active part of the game. As we bid adios to our beloved Padrin, Maneka and me know that he is now at peace and surrounded by his loved ones, probably refereeing a match, or even better, playing one with our dad. We will miss you, Padrin. You have very diligently filled our void after Dad's death. We will always remember you with love. Until we all meet again, eternal love, heartfelt thanks, and rest eternally well. From your ever so loving nieces, Jennifer and Maneka. Softly out of the shadows, there came a gentle call. You looked at the hand God offered you and quietly left us all. Although we cannot hold you, we will never let you go. In our hearts, you will live forever, 'cause we love you so. My dear Uncle Daniel's two loving daughters, Defrina and Felicia, take this opportunity to thank you all for this kind expression of sympathy shown following his sad demise. Quick action and utmost care from doctors, nurses, staff of the Healthway Hospital, Old Goa. Immense support, strength, and comfort from our aunt and cousins for being besides Papa until he breathed his last, and for being there for Mama in these sorrowful moments. Timely help from our relatives is all a blessing. Our sincere gratitude to our beloved parish priest, Reverend Father Antonio Lorenzo Fernandez, for his prayers. We are grateful to all our families who have traveled from afar to bid a last goodbye to Papa. We would also like to thank our neighbors and friends who offered to help organize all the arrangements for Papa's last rites. Papa, your darling daughters will forever remember that special smile, that caring heart, and that warm embrace you always gave us. You being there for Mama and us in good times and in bad. Lord God, please hold our Papa in your loving arms and let him rest in peace in your beautiful heaven. Adeus sempre, amado Papa, saudades Papa. ઊભી રહો. मेले कुडीक मातीक लावचो कायदो भावार्थ्यांची जाली प्रमाणे पाळटना दोनूय देवाक विस्वासान प्रार्थुया. आमच्या भावाची आमी मातयेक लायता ती बिनाची कूड सर्वेश्वर भक्तांच्या वर्गान पुनर्जीवनपणात बिनाची करूं आनी भाग्यवंतांच्या जोम्यांत मेळून ताचो आत्मो मरणाच्या झाडांतलो आनी पातकांच्या फासांतलो सुटोन बापा लागीं राजी जावन बऱ्या घोड्याच्या खांदार सासरीक रायाच्या परिवारान निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंताचो सांगात ताका फावो जावं. देवाच्या भाग्यवंतान ताच्या
अब्रामाच्या गोपान देवदूत तुका वरून पावो. देवाच्या भागीवंतानो ताच्या दारात येया. सर्वेश्वराच्या दुतानो ताका मिळून येया. आत्म्यांक ताच्या स्वागत दिवू. परमेश्वरा शासनाचो विसव सर्वेश्वरा ताका लागोय. निरंतरी प्रकाश ताचेर फांको. प्रार्थया भोव दयाळ बापा, आमच्या भावाचो आत्मा आमी तुज्या आधीन करता. जेजू थंय मेल्ल्या सगळ्या बराबर निमाण्या दिसा जेजू सांगाता पुनर्जीवन तो जातलो म्हूण थीर भरवशान पात येता. ह्या विनाच्या जिवितान तुज्या चाकराक सबार ध्यानांनी तुवें भरलोय. अशें तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्ता थंय भक्तांच्या एकवटाची खुणां आमकां दिली देखून आमी तुका दिन वाचता. सर्वेश्वरा आमचे प्रार्थन तुका आकृतीन मानून घे. तुज्या चाकराक सर्गीचीं दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत आजून आसाव ती भावार्थ्याचे उतरांनी एकामेकाक बुजवण दिवची कर. अशें जेजू सगळें पावून तुज्या सांगातान आमच्या भावा बरोबर आमी सगळीं सदां काल जीव. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. देवदूत तुका वैकुंठान घेवन व्हरू. तुज्या येण्यावेली रोख साक्षी तुका स्वागत करूं आनी सर्गीच्या जेरुजाल्या शारांत व्हरून फावो.
बापाची पुत्राची आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या बाबा पासत आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थुया. ताणे मुळे हांव पुनर्जिवनपण आनी जिवीत म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यारूय जियेतलो आनी म्हजे थंय जियेता आनी म्हाका सत मानता तो सासनाक मरचो ना. लाजाराच्या फोंडार तूं रडलोय सुमया आमची दुकां पुसून काड. तुझ्या लागीं प्रार्थना आयक आमकां. तुवें मेल्ल्यांक जिवन केल्याय आमच्या बाबाक सासनीक जिवीत दी. तुझ्या लागीं प्रार्थना आयक आमकां. आपले पाप रडलेल्या चोराक तुवें सर्ग बसायलोय आमच्या बाबाक तुज्या राज्यान घे. तुझ्या लागीं प्रार्थना आयक आमकां. आमच्या बाबाक पवित्र स्थानावरी नितोड केलो आनी पवित्र तेलान ताचेर मोर मारली. तुज्या बागेवन त्याच्या जोम्यांत ताका एकठांय. तुझ्या लागीं प्रार्थना आयक आमकां. आमच्या बाबाक तुज्या कुडी रोगताच्या पवित्र जेवणान पोसलोय ताका तुज्या सर्गींच्या जेवणाक बसय. तुझ्या लागीं प्रार्थना आयक आमकां. आमच्या बाबाच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्या बावडत्याचे बुजवणेन आनी सासनीक जिविताच्या बरवंशान आमकां धीर दी. तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां. सगळीं म्हणुया. आमच्या बाबा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तावणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुजे लागीं प्रार्थून मागता तुज्या मेल्ल्या चाकराची काकलूत कर. आपल्या कोरण्याची शिक्षा ताका दिवं नाका कित्याक तुजी खुशी पाडूंक ताका मन आसलें. खऱ्या बावडतान हांगा ताका बावडत्या एकवटायलो. तेच परी तुजे काकलुतेन सर्गीन देवजनाच्या वरान ताका स्वागत मेळूं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सासनाचो विसव सर्वेस्परा ताका लाभय आनी निरंतरी प्रकाश ताचेर पाकूय. दयाळ बापा तुज्या पुता तुज्या गोपान बाळगून दवर. जेजू वांगडा तुजे वेंगेन भोलेपणान सुकेस्त कर. इकोड आमी मातीक लाय